फ्रेंड्स, वेलकम टू वैशाली गुरु व्लॉग. फ्रेंड्स, आत्तानी आज हांवें काय रांदप केन्ना स्पेशल. आमी डेली मासली बी खायनात. आठवड्याक 2 फावटी 3 फावटी खातात. मासलेचे कुकिंग केल्ले खूब लोक बरे करून पळयते आसात. आनी आतां हांव वयते आसा. तुमकां शॉर्ट्सात हांवें सांगिल्लें यूट्यूब शॉर्ट्सात की हांव लंगा शिव स्टिचिंग करूं दिला. लंगा दावणी म्हणटा न्ही तशी लंगा खाली स्टिच करूं दिला. ते हांव हाडूं वता आसतना व्हिडिओ करता म्हण सांगिल्लें. आनी आतां गांवा वयची तयारी चालू आसा. तशें म्हणून आतां हांव एक सगळे हे हाडचे ते हाडचे सगळे बिजी उरता. पार्लरा वयचें आसा तेजे एक व्हिडिओ घालतलें हांव. आनी कितें काय म्हणल्यार आतां हांव न्ही हे हाडूं ते लंगा स्टिच केलें खंय तेणी. आतां पळयता तुमकां बी दाखयता आनी तिगेलें दुकान बी दाखयता. स्टिच करतले जाल्यार आज लॉंग व्हिडिओ होच घालतलें हांव. आज कुकिंगाचें कांय स्पेशल ना, सिंपल जेवण केल्लें. पळया वयतना वाटेचेर सगळे व्हिडिओ घेता आनी थंय शॉपा गेले तेन्ना बी घेता. पळयात. ओके फ्रेंड्स, आमगे लेआउट सुंदर न्ही. हां बाय, हांव सुमार पटी हे व्हिडिओ घेतिल्ले आसा. वाव, मस्त दिसता न्ही. हांव कमी फ्रेंड्स येवचे भायर. इवनिंग टायम येवका. हांगा कोण जास्ती लेडीज वळखीची ना. आमी सोसायटी भितर रावताले तेन्ना खूब लोक म्हाका वळखीचे मेळटा आशिल्ले. तेमचे बरोबर उलोवक बी बरें जाता आशिल्लें. हिंग म्हळ्यार सगळी इंडिपेंडंट बिल्डींग घर आसा न्ही अशी. तेमी कोण भायर येना हांगा. ओनर्स लोक कोण भायर येनात आनी कोणा कडेन उलयच बी ना हिंगा. हे एक सिस्टम हेंची लोकाले. आमगेल गांवच्या म्हण कितें गांवांत म्हाका तें बरें दिसता. बरें करून उलयतात. म्हाका तर खूब उलोवं जाय. आनी एके पाटी बोर येयलें जाता. अशें म्हणून जरा यूट्यूब वगैरे केल्यार टायम पास जाता. जरा अशें तुमकां सगळ्याक शेअर करता हांव. आनी आतां हांव टेलरा कडेन वचूं लागला. थंयच्यान हांव क्रॉस ह्या वटेन येयलें. हे पळय हिंग पळया कितले सुंदर आसात बिल्डिंग्स. सुंदर आसात मातर. आतां हांव थंय शॉपा कडेन पळय हिंग येयलें न्ही. दोन मिनिटां वाट. ते पळय एक शॉप आनी तेजे मुखार शॉप. सगळे शॉप्स आसा लागीं. बार्बर शॉप, मागीर तुगे रेशनाचे 2-3 शॉप, वेजिटेबल शॉप, चिकन शॉप. 2 मिनिटां वाट. दाखयत तुमकां. सगळे वेजिटेबल शॉप आनी हे बेकरी वगैरे आसा हांगा. दूरच्यान करूं लागला व्हिडिओ, कोण पळयना. हे पळय म्हागेले फ्रेंड आलेत. पार्लर फाल्यां येतलें हांव हांगा. आतां हे शॉपा वच्चें. खंयचे शॉपा सांगा. स्टिचिंग शॉपा वच्चा. टेलर अरे आयरनाक बी दिवं जाय बा. हांगात आयरन शॉप आसा. आंटील शॉप. आंटी आतां दाखयतली लंगा ओपन करून. हे पळय आंटील शॉप. कितलो व्हड ना, ल्हान शॉप. फ्रेंड्स, हे पळय एक दुकान. फ्रेंड्स, एक प्रॉब्लेम जालें. हांव बरें करून रेडी बिडी जावन घेवन हाडूं गेलें. कितें सांगा. थांबा 1 मिनट करता हां परत. फ्रेंड्स, एक प्रॉब्लेम जालें. कितें सांगू. हांव तिका कपडे दिता आसतना सांगून येयल्ले बरें करून. आनी ती म्हाका 5 दिसां नंतर दी हां म्हण. तिणी बी हां म्हणिल्लें. म्हाका कितें दिसलें ती सांगिल्ले प्रमाणे शिवून दवरतली म्हण म्हाका दिसलें. आज गेल्या बरें जालें हांव. नाजाल्यार गांव वयता आसतना तें बी मेळनाशिल्लें म्हाका. हांगा न्ही एक प्रॉब्लेम. म्हाका भायर येयल्यार सगळीं कोण वळखीची मेळटात. आतां पळय एक पाटी बंद केलें हांवें मोबायल आनी कोण मेळ्ळी. आनी कोण अशें मेळटात मागीर तेमचे कडेन हांसना जाल्यार बीन मागीर
अहंकार असा हेमका हेका अशें म्हणटात. खूब रुबाब उलयना हसना अशें म्हणटा न्ही, अशें म्हण सगळ्या जाप दिवची पडटा. आनीक आतां तिणी स्टीच केलें ना खंय, म्हाका बेजार दिसलो. कितें म्हणून आतां ताका हांवें मागीर सांगलें शुक्रवाराक म्हाका कशें जायत म्हणून सांगून येयला. आतां तुमकां दाखयत म्हणून हांव दाखोवंक मेळना आनी कांय ना. आज फ्रेंड होच ब्लॉग म्हागेलो आनी हांव फ्रेंड्स कुकींग केल्लेंच पळय नाकात म्हागेलें हें बी पळया. आतां गांव वयतले, गांवा फिरतले, बिचाचेर वतले, मस्त मस्त सगळे आयस्क्रीम खातले, मस्त सगळे एन्जॉय करतले, ते सगळे घालता. मागीर मम्मी पप्पा कडेन व्हिडिओ करतले खूब इतले. पळया तुमी बी एन्जॉय करा. ओके. आनी तुमी खूब फिरा, खूब खाया. ओके. तशें म्हण आज हो ब्लॉग हिंगात एंड करता. ओके. आनी नंतर डेली हांव अशें कुकींग आज घालना जाल्यार हो बी अशें घालता. हे बी खूब बरें करून पळया. आनी सबस्क्रायब तर स्टॉपच जालें म्हागेलें. तुमगे फ्रेंड्सांक सांगा. फ्रेंड्स मागीर व्हिडिओ वैशाली गुरव व्लॉग सबस्क्रायब करूंक. ओके. बाय.